आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रमेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रमेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा या सती देवीच्या सान्निध्यान उभं असा मल्लिकार्जुन महादेवाच्या पवित्र अशा जाग्यान उभं असा ज्या वेळाचेर हांव एका कार्यक्रमाच्या निमित्तान म्हाका दिसता संजय बाब हांगसर विटनेस आसा की रस्त्याचो जेन्ना विशय येयलो त्या वेळाचेर हांवें शेतांतल्यान रस्तो व्हरय असो एक स्टेटमेंट केलो पण काही जणांनी स्टेटस दवरलो आणि हो शेत काबार करपाक फुटिल्लो असो तरेचो आरोप गोविंद गावडेचेर जालो त्या वेळी हे जे सरपंच ज्या वेळाचेर आशिल्ले त्या वेळाचेर अशे तरेचे शब्द ह्या लोकांनी उच्चारले अरे मोरो रे ते म्हणून नॅशनल हायवेचो रस्तो ह्याच जाग्यांतल्यान करूया अशे तरेचे आग्रह हट्टाहास करणारे हेच आणि हेच आपल्या फायद्या खातीर गांवाक काबार करपा खातीर हेंच्यांनीच आज फुडाकार घेतिल्लो आशिल्लो आज ते गद्दार जे उमेदवार जे उलयतात पळय न्ही ह्याच लोकांचे हे शब्द म्हणून हांव एकूच गोष्ट सांगता ह्या लोकांक सगळ्यांक सांगता कळकळीची मागणी आसा हांव सातेरीच्या बरो नासतना हांव सातेरीच्या सभा मंडपान आयलो आनी तांकां सांगले एकच शेतकऱ्यान आपल्या ह्या रस्त्या विशीं एक एनओसी दिवची किंवा 5 जाण एकठांय येवचे आमकां सांगचे पूण आज त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत शेतकार कोण आयले ना आनी आमच्या नांवान आज खुबशे लोक बोवाळ घालतात हांव एकूच म्हणटलो नागजरकार म्हज्या भावाक सांगतलो हांवें ते दिसा स्टेटमेंट केल्लो आयजूय हांव तोच स्टेटमेंट करतलो की जे विनाकारण आज तुमकां उठोवन घातिल्ले आसात जशे शाळे संदर्भात उलयताले अरे शाळा ही फक्त देखावत आसा 3-4 कोटीची ही शाळा जावन आसा शाळेन का आतां घेतली मोडपा खातीर घेवना परत एकदां हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की एक घराचो कोण बुलडोजर लायलो किंवा रस्ते बायलान इंच भर जर जागा जर गेली जाल्यार त्या बुलडोजराचेर चडपाचें पयलें काम जर कोण करतलो तेजे मुखार जर उबे रावतलो जाल्यार गोविंद गावडे करतलो हांवें त्याच वेळाचेर सांगिल्लें आशिल्लें आयजूय हांव तेंच सांगता हे लोक आज राजकारण करतात गद्दारीचे राजकारण करतात आम्ही राजकारण करतात आम्ही समाजकारण करतात आणि या सामाजिक कार्यान वावरता असताना आज श्रमेशबाब भोसले ह्या भौमान सुद्धा ताणें काम केले ह्यो ज्यो बाई ज्यो आशिल्ल्यो तांच्यान आमच्या कडल्यान काम करून घेतली त्याही बाईन काम करून घेतलें पूण सगळेच काम जालें वयस मेलो आणि म्हणूनच ते फॉर्म भरता आसतना सगळे गद्दार लोकांची माळ थंय आज बतिल्ली आशिल्ली आज म्हजे बितकी खांडोळचे आणि संपूर्ण प्रिय मतदारसंघातले लोक जे आसात ते लोक आज विचार करपाची तेनी गरज आसा की विकास कोण करता माणुसकीचे दर्शन कोण घडयता आणि म्हणूनच हांव सगळ्यांक आवर्जून उलो करतलो तुमचे लाख मोलाचो शिक्को कमळाचेर मारून तुम्ही श्रमेशबाब भोसलेक जैतिवंत करून तांकां दक्षिण गोंयाक हाडचो अशें नमळायचे मागणें हांव समस्त म्हज्या भूमकार भावांक करतां हांवें केन्ना त्या लोकां कडेन प्रार्थना करूं ना मोरो हो शब्द हांवें केन्नाच म्हणूं ना हो चोर तांची घरां म्हणून आमी केन्नाच करूं ना आमी समीकरण घडोवपा खातीर आमी प्रयत्न केल्लो आसा म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की आमी सदांच लोकां बरोबर आसा लोकांच्या कल्याणा खातीर आसा लोकांचें घट्टण करपा खातीर आमी ना आणि म्हणूनच हांव प्रांजळपणान परत एकदां ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन म्हणजे श्रमेशबाब भोसलेच्या वतीन संपूर्ण आमच्या बितके खांडोळाच्या वतीन एकूच अर्ज करतलो एकूच आव्हान करतलो तुमचे लाख मोलाचें मत विकासा खातीर मत संस्कृतीचें रक्षण करपा खातीर मत माणुसकीचें दर्शन घडोवपा खातीर मत हें कमळार मारून कमळाचेर मत म्हळ्यारूच गोविंद गावडेक मत कारण बरेचशे जाण सांगतात की आमचे मत गोविंद गावडेक की रस्त्याचो जेन्ना विशय येयलो त्या वेळाचेर हांवें शेतांतल्यान रस्तो व्हरय असो एक स्टेटमेंट केलो पण काही जणांनी स्टेटस दवरलो आणि हो शेत काबार करपाक फुटिल्लो असो तरेचो आरोप गोविंद गावडेचेर जालो त्या वेळी हे जे सरपंच ज्या वेळाचेर आशिल्ले त्या वेळाचेर अशे तरेचे शब्द ह्या लोकांनी उच्चारले अरे मोरो रे ते म्हणून नॅशनल हायवेचो रस्तो ह्याच जाग्यांतल्यान करूया अशे तरेचे आग्रह हट्टाहास करणारे हेच आणि हेच आपल्या फायद्या खातीर गांवाक काबार करपा खातीर हेंच्यांनीच आज फुडाकार घेतिल्लो आशिल्लो आज ते गद्दार जे उमेदवार जे उलयतात पळय न्ही ह्याच लोकांचे हे शब्द
म्हणून हांव एकूच गोष्ट सांगता, त्या लोकांक सगळ्यांक सांगता कळकळीची मागणी आसा. हांव सातेरीच्या बरो नासतना हांव सातेरीच्या सभा मंडपान आयलो आनी तांकां सांगले एक शेतकारान आपल्या ह्या रस्त्या विशीं एक एनओसी दिवची किंवा 5 जण एकठांय येवचे आमकां सांगचे. पूण आज त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत शेतकार कोण आयले ना आनी आमच्या नांवान आज खुबशे लोक पोवाळ घालतात. हांव एकूच म्हणटलो, नागजरकार म्हज्या भावाक सांगतलो, हांवें ते दिसा स्टेटमेंट केल्लो, आयजूय हांव तोच स्टेटमेंट करतलो की जे विनाकारण आज तुमकां उठोवन घातिल्ले आसात. जसे शाळे संदर्भात उलयताले, अरे शाळा ही फक्त देखावत आसा, 3-4 कोटीची शाळा जावन आसा, शाळेन का आतां घेतली, मोडपा खातीर घेवना. परत एकदा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की एक घराचो कोण बुलडोजर लायलो किंवा रस्ते भायल्यान इंच भर जर जागा जर गेली जाल्यार त्या बुलडोजरचेर चडपाचें पयलें काम जर कोण करतलो, तेजे मुखार जर उबे रावतलो जाल्यार गोविंद गावडे करतलो. हांवें त्याच वेळाचेर सांगिल्लें आसलें, आयजूय हांव तेंच सांगता. पण हे लोक आज राजकारण करतात, गद्दारीचे राजकारण करतात. आम्ही राजकारण करतात, आम्ही समाजकारण करतात. आणि ह्या सामाजिक कार्यान वावरता असताना आज श्रमेशराव भोसले ह्या भौमान सुद्धा ताणें काम केले. ह्यो ज्यो बाई ज्यो आशिल्ल्यो तांच्यान आमच्या कडल्यान काम करून घेतली, त्याही बाईन काम करून घेतलें. पूण सगळेच काम जालें, वयस मेलो आनी म्हणूनच ते फॉर्म भरता आसतना सगळे गद्दार लोकांची माळ थंय आज वतिल्ली आशिल्ली. आज म्हजे बेतकी खांडोळचे आणि संपूर्ण प्रियो मतदारसंघातले लोक जे आसात ते लोक आज विचार करपाची तेनी गरज आसा की विकास कोण करता, माणुसकीचे दर्शन कोण घडयता. आणि म्हणूनच हांव सगळ्याक आवर्जून उलो करतलो, तुमचे लाख मोलाचो शिक्को कमळाचेर मारून तुम्ही श्रमेश भोसलेक जैतिवंत करून तांकां दक्षिण गोंयाक हाडचो अशें नमळायशें मागणें हांव समस्त म्हज्या भूमकार भावांक करता. हांवें केन्ना त्या लोकां कडेन प्रार्थना करूना, मोरो हो शब्द हांवें केन्नाच म्हणना, हो चोर तांची घर म्हणून आमी केन्नाच करूना. आमी समीकरण घडोवपा खातीर आमी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की आमी सदांच लोकां बरोबर आसा, लोकांच्या कल्याणा खातीर आसा, लोकांचें घट्टण करपा खातीर आमी ना. आणि म्हणूनच हांव प्रांजळपणान परत एकदा ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन, म्हणजे श्रमेशराव भोसलेच्या वतीन, संपूर्ण आमच्या बेतकी खांडोळाच्या वतीन एकूच अर्ज करतलो, एकूच आव्हान करतलो, तुमचे लाख मोलाचे मत, विकासा खातीर मत, संस्कृतीचे रक्षण करपा खातीर मत, माणुसकीचे दर्शन घडोवपा खातीर मत, हे कमळार मारून. कमळाचेर मत म्हळ्यारूच गोविंद गावडेक मत. कारण बरेचशे जण सांगतात की आमचे मत गोविंद गावडे खातीर आसा. कारण ते शिकिल्ले सवरलेले लोकांनी ठरयलेले आसा की ह्या फावटी परत एकदा श्रमेश भोसले परत एकदा बेतकी खांडोळच्यान कमळ फुलयतले. आणि त्या लोकांचो जिखपाचो हावेस ना हो त्यांच्या प्रत्येकाच्या बायटींतल्यान आसा. त्यांचो हावेस खंय 2027 आसा. म्हणजे त्यांच्यानी ऑलरेडी आज हार पत्करलेले आसात आणि श्रमेश बाबाचे जैत आज घडिल्ले आसात. हे ते स्वता आज त्यांच्यानी केल्ले आसात. पिकलेले पपाये गळून पडिल्ले आसा. आणि म्हणून हांव म्हणटलो, म्हणून आज येदो व्हडलो जनसमुदाय आज श्रमेश भोसलेच्या फाटल्यान तडस्त उबे आसात. ही त्याची गवाय जावन आसात. आम्ही कोणाचे मानायपण केले ना, आम्ही केले ते मावळेपण या प्रियोच्या मतदारसंघातल्या भवितव्या खातीर, फुडाराक तरुण युवकांचे फुडार घडोवपा खातीर आज आम्ही वावरतात. हो आमचा संदेश आसा. आणि म्हणूनच आज हांव सगळ्यांक परत एकदा भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक हांव मागणी करता, तुमचे मत कमळाक दिवन श्रमेश भोसलेक जैतिवंत करून तुम्ही सगळ्यांक ताकद, बळगे, यश दिवचे इतलेंच हांव मागता. भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष आणि अलायन्साचो अध्यक्ष हाणेन प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आसा. ताणें तेको जाहीर केल्लो आसा. त्याचे उत्तर 20 तारखेच्या मतदाना दिसा आणि 22 तारखेच्या निकाला दिसा या प्रश्नाचे तुमकां उत्तर मेळटलें. मोठे व्हडले मार्जिन जर जाले जाल्यार आमी म्हणटले की युतीचो धर्म या लोकांनी पाळो. आणि जर ना जाल्यार आमी सरळ म्हणटले की ह्या लोकांनी आमच्या फाटल्यान सुरी घातली
गद्दारी केली. परत एकदा इतल्याच शब्दांत हांव सांगतलो, आसा का ना तो त्या प्रश्नाचे उत्तर हांव आत्तां दिवपाक शकना, पूण आमी प्रामाणीक आसात. आमी प्रामाणीक असले कारणान आमचे काम आमी मोठ्या दिलान आणि मोठ्या जोरान आमी आज सुरू केल्ले आसात. पण तुमचे बरोबर एमसीचे लिडर आता कोण दिसना? कोण? तुमचे बरोबर आता युती करून एमसीचे लिडर जे कोण दिसना? अरे पळय, लिडर असले नासले म्हणून काम आमचे थांबतले म्हणून हांवें म्हणलं न्ही रे, आमी कोणाचे मानाय न्ही. हे जे कोण आसा म्हणजे मानाय न्ही, ते मावळे जावन आसात. आज आम्ही भोमा यांच्या पंचायतीन आज प्रचाराचो हे सुरू केला आणि काळी मतेवयल्या सकाळच्यान आमी सुरू करून आता आमी मदला कडेन पावले आसात. आज एकंदरीत तुम्ही पळयला आसतले जसो जनसमुदाय आमच्या बरोबर फिरता आणि हांगासर स्थानीक लोक जे आमचे तरणाटीचे कार्यकर्ते आहात ते ज्या अर्थी आमच्या बरोबर आसा तुमकां एकूच कळा आसतलें की विजय हो आमचो नक्की निश्चित आसा आणि हेज्या पलीकडे जे आसतलें ते आमचें फक्त मार्जीन आसतलें. कितेंय जावं की आमी केन्ना समाजकारण करून सगळ्या लोकांची मनां जिखलेली आसता. आमी राजकारण करूना. जो मागीर विरोधक आसूं तेंचे हांगा सुद्दां आमच्या ह्या 2 वाठारांनी जे म्हाजे विरोधक पंच आसूं सुद्दां हांवें तेंची कामां केल्लीं आसा. पण तेंच्यांनी आमच्या बरोबर रावले ना ती गजाल वेगळी. पण आमचो जो स्वभाव आसा तो काम करपाचो आसा आणि हे काम करून आमी येयल्ले आसल्या कारणान हे जे लोक आसा ते आमच्या बरोबर असल्या कारणान भरपूर प्रचंड प्रतिसाद आसा आणि आमी जिखतलेच आणि आमी प्रचंड बहुमतान जिखतले ही खूप आशा आसा. 5 वर्षाची जे कामं केली असतात त्या 5 वर्षाची बाबतीत कसं व्यक्त होतं? 5 वर्साची कामाची पावती म्हणून आज सगळ्या पंचायतीन जसो रिस्पॉन्स येता तो तुमी पळयला आसतलो. एकूय पंचायत अशी सोडली ना की बाबा कामां जाली ना अशी. आणि जर जाली ना सुद्दां जाल्यार आमी त्या आमच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान कितें तुमचे अपेक्षा आसा कितें तुमचे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करून घेवपाचो प्रयत्न केला. आणि ताकाच लागून हांव सदांच म्हणटा की 5 वर्साच्या कालावधीन 3.5 कोटीची कामां जाल्ली आसा. जवळ 42 कामां कंप्लीट जाली आणि 6-7 कामां पायपलायन आसा ती डिसेंबर जानेवारी म्हणल्यार सोंपतली.